ड्रायव्हर कोण रे भाई बेश्टा भाई ड्रायव्हर कोण रे आपण तुका काढता काय पयशांडा म्हणल्यार उडलं जायना कळ्ळें तुका पयशांडा उडले जायना मनशाक जीव तो म्हागे जीव हेगे जीव वयता न्हू। आज आमकां एक कॉल आयले कॉल कोणी एक्झॅक्ट दिले ते खबर ना नाव तेंचें मेळोंक ना आनी एक एक्सिडंट जाला हांगा कोनेरी बांद म्हणटा थंय बोरीम टू वेर्ना रोडाक सो अकॉर्डिंगली आमी स्पॉटार रीच जाल्या उपरांत अशें कळोन आयलें की एक आमची निसान स्कायलायन GTR कार स्पोर्ट्स कार ती कार बोरीच्यान आपल्या हांगा वेर्ना डायरेक्शनान वयतली तेन्ना एक डिओ स्कूटरीक डॅश मारलो आनी डिओ स्कूटरीक डॅश मारल्या उपरांत देन आफ्टर तेणी एक ओमनी कार आसा तेका डॅश मारलो आनी बरी कांय न्ही म्हटल्यार एक अरावंड बरीच पयस वचोन रावली ती एक 223 स्क्वेअर मिटराक ती स्पोर्ट्स कार आसा ती वचोन सायडीक तिणी पार्क केली आनी ते कारीचो रायट सायडीचो एक टायर आसलो व्हील आसले ते व्हील त्या टायराक मिस आसा आनी त्याच डायरेक्शनाक ते व्हील नासतानाच तो तसोच फुडें गेलो आनी फुडें वचोन मागीर ते गाडी पार्क केली तेणी सो फुडें ताका वचपाक मेळनासल्या कारणान आनी आमची डिओ स्कूटर आसा ती लेफ्ट सायडीक झाडांनी पडलेली आसा आनी ओमनी कार आसा ती रोडारूच आसा लेफ्ट हँड सायड इज अपटार रोड while proceeding towards borim direction. Injuries बाकी दी हाँ कोण इंजर्ड कितें जाला सध्या आमकां इन्फॉर्मेशन अशी गावल्या की एक एम्बुलन्सान 2 इंजर्ड पर्सन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक शिफ्ट केल्या सो आतां एक्झॅक्टली तेंची नांवां आनी खंयच्या गाडयेचे ते इंजर्ड आसा ते आमकां वचून व्हेरीफाय करचें पडटलें आतां एक्सिडंट स्पॉटार आमी पंचनामा कंडक्टेड जाल्या उपरांत आमी ते हॉस्पिटलात वयतले देन आफ्टर कितें आहा ते एक्झॅक्टली आमकां खंयच्या गाडयेंतले कोण इंजर्ड ते आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटलें। ओके आनी विक्टीम मेवला एक्सिडंट जे काराचो ओनर मेवला आतां जे कोण दोग जाण इंजर्ड डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत शिफ्ट केला म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा तेतून मे बी तो ड्रायव्हर आसूंक शकता अदरवायज ओमनी कारीचे कोणी आसूंक शकता सो थंय वचून आमकां इन्क्वायरी करची पडटली एक्झॅक्टली कोण आसा ते सो आमी इन्क्वायरी आतां करून रोखडेच कितें आतां फायंड आवट करतले। ओके ओके देव बरें करूं। थँक्यू।